उत्तर, दक्षीण आनी मुरगांव पीडीए उपरांत ताळगांव आनी आतां मोपा पीडीएचो प्लान चल्ला. पयलींच उत्तर गोंय पीडीएचे दोन वांटे घालपाचें शिजलां. आतां मोपा इंटरनॅशनल विमानतळाचे सरभोंवतणीचे सुवाती खातीर वेगळी पीडीए करपाक म्हूण टीसीपी खात्यान सरकाराक फायल धाडल्या. सरकारांतलीं सुत्रां सांगतात ते प्रमाण ते सुवातेर खंयचीच अनप्लॅन कामां जावचीं न्ही म्हूण खंय हें पावल उखल्लां. फुडें मोपा विमानतळाचे भायर लिंक रोड वा बाकीच्यो कसल्योय गजाली करपाक सरकाराक आडखळ जावंक जायना. सरकाराचे सुत्रां प्रमाण हे पीडीएचेर थळावो आमदार आनी जीएमआर कंपनीचे प्रतिनिधी आसतले. सरकारान मोपा विमानतळाचे 5 स्क्वेअर किलोमिटर रेडियसा भितरली सुवात ही विमानतळाची सुवात म्हूण हे पयलींच नोटिफाय केल्या. सरकारान मोपा, वारखंड, विर्नोडा, कासारवर्णे, चानेल आनी उगें ह्या गांवांतली मेळून 2000 एकरां परस मायज जमीन एक्वायर करून दवरल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.